भाव भयणीनो देव बरो दीस तुमकां दिवं. देवा कार्यक्रम देवया देवान आमकां आनी एक दीस आनी एक आयतार दिला. फायदो काडून ह्या दिसाचो ह्या आयच्या मिसान मागुया. खरेंचपणी हें मीस आख्ख्या आमच्या गांवचे पासत, भुरग्यां पासत, तरणाट्यां पासत, जाणट्यां पासत, काजाऱ्यां पासत, आंकवाऱ्यां पासत, सगळ्यां पासत मीस भेटोवया. खरेंचपणी आयज कोण आपलो वाडदीस भेटयता, काजारो दीस मनयता तेंचे पासत, कोण दुयेंत आहा तेंचे पासत मागुया. एकामेका पासून मागून बरे भशेन आमी सांवाळ घेवचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आमी साद्या काड्याच्या तिसऱ्या आयताराक आसाव आनी आयज पवित्र सोबा पवित्र पुस्तकाच्या वावराक भेटयलेलो आयतार समोर उमता. आयचो सेवा धर्मीचो विशय म्हणल्यार जेजू स्वर्गा राजाचे शुभ वर्तमान परगोडटालो. हो विशय आमकां स्वर्गा राजाचे शुभ वर्तमान मुणगे बरी खबर परगोटून आमकां स्वर्गीय राजान आमंत्रण दिवंक जेजू आयलो हाचो उगडास करता. बावतिजमान जेजू वरवीं आमी स्वर्गींच्या राजाची वांगडी जाल्या. ह्या स्वर्गींच्या राजान फावो मेरेन ह्या संवसारांत देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलूंक जाय आनी स्वर्गींच्या राजाची बरी खबर उतरांनी आनी कोरण्यांनी सोर भोंवती परगोटूंक जाय. हें आमचें कार्य आनी मिसांव. आयज आमी पवित्र पुस्तकाच्या वावराक भेटयलेलो आयतार समोर उरतांव. आमकां ह्या आमच्या कार्यांत बापाचें बोड आनी आमच्या मान धर्म प्रांतान पवित्र पुस्तकाच्या वावरांत मिसळ आसलोल्यांक हो वावर फुडें व्हरूंक आशिर्वादान बोर म्हूण मागुया. भाव भयणीनो, आयचो आयतार हे आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांतान पवित्र पुस्तकाक भेटयला. म्हणटच आमी सगल्यांनी पवित्र पुस्तकाचो मोग करूंक, पवित्र पुस्तक वाचूंक, ते सांगता ते उपरांत सदां जिवंक शाणेपण आमकां अवदी म्हूण आयच्या मिसान करीत फुडें मागुया. आनी आमचें मागणें देवाक मानूंक फातके म्हूण ओडकून सगल्या गुन्यांचे देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव सोरपोत विदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां बोगसून सगल्यांक ससणीच्या जिविताक पावून.
तुया सोर पोटबेदारा आणि स्वस्तिनाच्या देवा सगळे आमचे करुण्यो तुझे खुशे प्रमाणे जावं शकोर तुझ्या प्रिया पुता जेरूच्या नांवान जिवीत आमचें बरें कन्नांनी बरोवन वचूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळीं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक बसून देवाचें उतर आयकुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान जाबुलोनाच्या आनी नाफ्ताल्याच्या गांवांक किकोण केलें. पूण हालींच्या दिसांनी दर्याचे वाटेक जॉर्दानाचे पलतोडेक आशिल्ल्या राष्ट्रांच्या गालिलेयाक तो मोहिमा दितालो. कालोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोर्ना सावलेच्या देसान रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश तुवें चडयलोय. पिकाच्या सोमयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात. तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंदभरीत जातात, कित्याक मिद्यानाच्या दिसा केल्लें तशें ताच्या बाराचें जूं, ताच्या खांडायल्ली काठी, ताचेर जुल्म करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सोगले जोडे आनी रोगतान भरलेली आंगोस्त्रां ही सगळीं उलपन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतरार आमचो जबाब हे बरी गावन जातलो. Taleigao ya. Sorbes formosos सर्वेस्पूर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पूर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां. ही एकूच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरान करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराची गोडसाण चाखूंक भोगूंक, ताच्या मंदिराचे दोळे लावन रावूंक. जबाब जिव्या मनशाच्या देसांत सर्वेस्पराची दया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, कालीज गोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. जबाब
भगवंत पावलून कुरीतकारान बरयलेलें पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमचे लागीं प्रार्थून मागतां. तुमचे मोदें वेगळो चार सोंपोवन एक जावं दी तुमचें मत आनी उलोवप. तुमी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन तुमचें मोदें संपूर्ण एकवट वचूं. तर म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचें मोदें वाद विवाद आसात म्हूण खंयच्या लोकांक कडसून म्हाका उगडापें करूंक आयलां. तुमचे मदलो एक एकलो हांव पावलूचो, हांव आपलोचो, हांव काफासाचो, हांव क्रिस्ताचो अशें म्हणटा म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. क्रिस्ताचे अशे वाटे जाल्यात कितें? पावलूक तुमचे पासत खुर्सार केळ्यालो काय? तुमच्या नांवान तुमकां पवित्र स्नान दिलां तर पवित्र स्नान दिवंक क्रिस्तान म्हाका पाठोवंक ना, पूण शुभ वर्तमान परवटूंक धाडला. आनी क्रिस्ताच्या खुर्साची शक्ती नपयत जायना जावं मनशाचे जाणवायचे उतरांनी ते परगट करूंक ताणें म्हाका पाठोवंक ना. देवाचें उतरें. देवाचे उद्गार. सगळी उबी रावन आमी गायन गावया. B11 पान 28 दुसरो श्लोक. B11 पेज 28. Sorvespor तुमचे सगळे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुवांक कोयदे केलो म्हूण आयकल्या उपरांत जेजू गलिल्याक गेलो आनी नाजारेत सोडून जाबुलानाच्या नेफ्तालीच्या शिमे दर्या देगेर आसलेल्या कफरनामान ताणें आपलें ठिकाण केलें. इजरायस प्रवद्यान आदींच सांगून दवरलेलें ते परी पाडून येवंक जाय आसलें. जाबुलानाचो आनी नेफ्तालीचो गांव दर्या देगेवेल्या मार्गार जॉर्डन पेली तोडीक राष्ट्रांचे गालिलियो काडोकान आसलेल्या लोकांक एक उजवाड देखलो. मनूची सावळी पडलेल्या गांवांत रावतल्यांक एक उजवाड उदेलो. त्या दिसासान जेजू अशें म्हणून प्रवचन करूंक लागलो, जिवीत बदलात, कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावलां. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणीत गा क्रिस्ता. बस. भाव भयणीनो, अमेरिकेक एक फुटबॉल टोर्नामेंट गेम चलता फुटबॉल. आमची सॉकर म्हणटा आमी, तांची फुटबॉल दुसऱ्या भाशेन रग्बी फुटबॉल ती. हातीन बॉल घेवन धांवपाची आनी एका केल्या प्लेयराक प्रोटेक्शन, हेल्मेट आहा, तोंडाक मोयां आहा, आंगाक मोयां आहा. एकदम राफ गेम ती. जायते जाण जोखमी जातात ह्या रग्बी फुटबॉल गेमी. 1970 ह्या वर्सा एक फामाद प्लेयर आसलेलो, हेवतालो
न्यू इंग्लंड पेट्रियट्स म्हणटा ते टिमीक धांवतालो. ताचें नांव डॅरल स्टिंगले, फामाद प्लेयर, मे बी सगळ्यां परस हुशार प्लेयर. सगळ्या पेपरांचेर ताचें नांव येतालें आनी तो बेस्ट प्लेयर जातलो अशें पेपर हाजे फुड्यान म्हणटाले. पूण घडलें तें अशें, 1970 ह्या वर्सा एका टिमी लागीं धांवताना दुसऱ्या प्लेयरान एब्रम जॅक टेटम म्हणटा पळय ताणें ताजेर उडकी मारली ऑल्ड्याचेर, उडयलो सकला आनी ह्या मनशाक पॅरालिसीस जाली. हांगासून सकला धरलो. फकत एक हात हालोवंक जातालो, कूळ हालोवंक जायना, तोंड उलोवंक जाता पूण हालोवंक जायना. पॅरालिसीस आर जाली ताका. तो दिसान आरेन. तो आतां हाटीर आहा. हाटीर आतां तो चिंतता, म्हजी सपनां पयलीं एक व्हडलो प्लेयर जावंक, फामाद जावंक, ग्रेस जावंक, पूण आतां सपनां म्हजी सगळीं विरावन गेलीं. ताका कोण ना कोण बूक हाडून दिता वाचूंक, पवित्र पुस्तक, भाग्यवंतांचें जिवीत. आनी तो हें पुस्तकां वाचून ओतमीक वाटेन अदीक ग्रेस जाता. आनी ताका भेटूंक येताल्यांक तो सांगता, माय लायफ नाव इज बेटर दॅन बिफोर. आदी हांव फकत एकूच चिंततालो, चॅनल विजन स्ट्रेट, फकत बरो प्लेयर जावंक, ग्रेस जावंक, फामाद जावंक. आतां हांव फकत ग्रेस्तायेचें फामाद जावपाचें चिंतना, जायतें चिंतता हांव आतां. देवान म्हाका कित्याक रोचला, फुडलें जिवीत आहा, कशें जोडटलो, हें सगळें आतां हांव चिंतता. अदीक ग्रेस जालो. हो मनीस सांगतालो, हांव अदीक ग्रेस जालो आतां दुयेंत पडोन. पवित्र पुस्तक वाचून आयकून अदीक अदीक ग्रेस जालो. इश्टानो, आयज आमी पवित्र पुस्तक हाका भेटयलो दीस मनयता. हे पवित्र पुस्तकान जायत्याच्या जिवितान अजापां केलीं. भाग्यवान आगुस्तीन तुमी जाणात, इगोज मातीचो दोतोर जाणार, पूण भुरग्यां जिवीत ताचें खूब मस्त. जायते आजिनेरी ताणें केल्यो, जायत्यान ताणें केलें. ताची माय मोनिका ताचे पासून मागोत रावताली. ताका बिस्व आमरोजाशी येलोलो, आमरोजान ताका शिकोवन दिलेली. आनी केन्ना केन्ना आमरोजाच्या मिसाक वचोन तो सेर्मां आयकतालो. शेकीं भाग्यवान आमरोज ताजो एक सेर्मां आयकून आगुस्तिनान जिवीत बदल्लें. उदार जालो, क्रिस्तांव जालो, पाद्री जालो, बिस्व जालो, भाग्यवान जालो. कित्याक जिवीत ताणें पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो जियेलो. जें कितें आमरोजीन देवाच्या उतरान सांगलेलें तें ताणें केलें आनी तो भाग्यवान जावंक पावलो. अशें आमकां जायते भाग्यवंत मेवता. भाग्यवान इनास लोयोला, जेजुइतांचो वडील, मिलिटरी कॅप्टन एकतो मिलिटरी. देवाच्या उतराची ताका जबर रूच नासलेली, पूण जेन्ना हॉस्पिटलान दुयेंत पडलो, पुस्तकां वाचतालो आनी हॉस्पिटलान आसलेल्या नर्सींनी ताका हाडून पुस्तकां काबार जाल्या म्हणटच जिवीत दिलें भाग्यवंतांचें, लायफ ऑफ सेंट्स. आनी उपरांत इमिटेशन ऑफ क्रायस्ट, हीं दोनूय पुस्तकां वाचून ताच्या मनान जालें, वो आनी वो भाग्यवान जालो, म्हज्यान कित्याक जावंक जायना? इफ दीस एंड दॅट कूड बी ए सेंट, वाय कॅन आय? आनी हो मनीस चिंतलें आनी तें येवजिलें, हांव भाग्यवान जातलो. आनी तो भाग्यवान इनास भाग्यवान जालो. आमचो गोंयचो सायब संवसाराचें एम्बिशन व्हडपणान भरलेलो व्हडलो मनीस तो, ग्रेस फॅमिलीचो, शावियरालो पूत. आनी तो चिंततालो शावियराक सोंपता ते भशेन व्हडलो मनीस जावं. इनासान पडलें आनी इनासान ताका खूब फावटी शिडकायलो. फ्रांसीस व्हडलो जालो, फामाद जालो, ग्रेस जालो, पूण तो जोत पिड्यार केलो. कसलो फायदो? खूब तें फ्रांसकान आयकलें ना. फायनली उतरां, ग्रेस जालो, फामाद जालो, पिड्यार केलो, कसलो फायदो? फायनली तो चिंतता. चिंतून चिंतून दिसता हें खरें म्हणून हांवें संवसाराचें व्हडपण सोडल्यार बरें. सोडटा व्हडपण, इनासा बरोबर जेजुईत संस्था घडटा
आनी आयज आमचो गोंयचो साहेब जाता. कित्याक पयस पुस्तक ताणें वाचलें, पयस पुस्तक नियाळलें. इश्टानो, आमच्या मनान केन्ना येयलां काय भाग्योंत जावं. खूब भाग्योंताची आमी खबर आयकता. मे बी दिसांनी मिसाचेच पासून भाग्योंताची खबर आयकता. म्हज्या मनान केन्ना येयलां काय हांव भाग्योंत जातलो. चिंतता घोडे भाग्योंत पण म्हाका न्हू तें तांकां म्हाका न्हू. हांव कितें करूंक होच बेश्टो लोडपाचो क्रिस्तांव. ह्या मिसाक हे राजार कर, आमच्या नांव कर, तेच कर जालें बरो फिनीश. येयलो जेयलो खाल्लो न्हिदलो फाल्यां मेलो काबार अशें. आमचे मनान हें घेवया कितें आमी सगल्यांनी भाग्योन जावंक जाता. ऑल ऑफ अस. फकत देवाचे कुशी प्रमाणे बरें जिवीत जियेल्या पुरो. हाका लागून हे भाग्योंतांनी केलां ते भाशेन पयस पुस्तक आमी वाचता जायते फावटी. पूण खूब जाण काणी कशी वाचता, मागण्यांचें पुस्तक कशें वाचा. आनी त्या पुस्तकार कितें सांगता, जेजू कितें आमकां सांगता त्या प्रमाणे मातशें जिवंक वावरा. आनी आमी तर पयस पुस्तका प्रमाणे बरें जिवीत तर जियेत आमी एक दीस स्वर्गार भाग्योन जावंक जाता. स्वर्गार जायते कुरूट आनी भाग्योंत आहा. थोड्याच्या नांवां जाणा आमी, थोड्याच्या नांवां आमी नकळो, पूण सगळे भाग्योन स्वर्गार आहा. तातूंत भितर हांवूय जावंक जाता. इश्टानो, आयज हे मिसान जेजू लागीं शाणेपण मागुया. बरें जिवीत आमी जिवंक, उतरांनी कोन्नांनी बरे भशेन चलोवंक, घरान बरें देख दिवंक, शेजारी सामऱ्याक बरेपणान चलोवंक, आनी वयता ती उतरांनी कोन्नांनी बरो मनीस आमी जावंक. हे भशेन तरां जियेलो हांवूय स्वर्गा राज्यान पावतलो. तर हेंच देणें एकेकल्याक पयस पुस्तकाचो मूख करूंक, तें वाचूंक, तें सांगता ते प्रमाणे आमी जिवंक आदार दी म्हूण मागून आयचे मीस आमी चालू दवरुया. उबे रावया. आमचो भावार्थ उदीक घट करून मागून सोतमानता म्हणुया बराबर. सोतमानता देवा, सोर पुरयदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसणारा जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याक पिताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यावरील गरबीत सांबाळलो. आमकां मरेतान जल्मलो. पंच ब्रताकाल ताणें कोस सुसले, ताका कुसाक जोडलो, तो मेलो, तो कणिकी गेलो, तो मेल्ल्या मरेन देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पुरयदार बापाच्या उज्याक बसला. थंय तांचे मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पास्ताचें बोगसाणें फुडचें जिवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. भाव भयणीनो, आमी बरें जिवीत जिवंक अदीक अदीक भाग्योनपणान वाडोवंक आमकां एकल्याक आदार दी म्हूण मागून थोडी मागणी देवा मुखार विस्वासान घालुया. जेजू सुर्गींच्या राजाचे शुभ वर्तमान परगटालो. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी शुभ वर्तमानांत मेळटलो जिविताचो बोरवासो आनी सुर्गींच्या राजाची तत्वां मुलां परतून परतून आपल्या खाला आसलोले पोरजेक परगटूंक आनी ती वेव्हारांत घालूंक तिका हुर्बा दिवंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. कालोखांत आसलोल्या लोकांक एक व्हड उजवाड देखलो. आमच्या सरकारी, समाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी आमच्या देशांत वस्तलो तरेतरेचो कालोख नपयत करून उदरगतीचो उजवाड फांकूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. तुमी एका काळजाची आनी एका मनाची जावन तुमचे मोदें सोपून एकवट बसूं. देवाचें उतर आमकां एकठायता आनी एकवटान सांबाळटा.
तर आमी सगळ्यांनी देवाचे उतर चितान आयकूंक, वाचूंक, शिकूंक, नियाळूंक आनी वेव्हारांत घालूंक एका काळजाची आनी मोनाची जावन एकवट सांबाळूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. क्रिस्तान म्हाका शुभ वर्तमान परगटूंक धाडला. आमच्या दोन प्रांतीक पवित्र पुस्तकाच्या केंद्रांत वावुरतेली आनी दुसरी आमची जायती केंद्रां आनी भाव भयणां वेगवेगळ्या मोलांचेर देवाचें उतर परगटूंक आनी शिकोवंक बारी वावुरता. तांकां हो वावर करता आसतना बापाचे बोल मागुया. बापा मोगाडा, तुजे रुचपात्योन थोडी मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यांत. आमच्या मनान काळजान आनी जायतें मागचें आसा. कितें बऱ्याक पडटा तें आमकां फावो कर. खरीतपणी तुजें उतर आमी आयकूंक, काळजान बालगून धरूंक आनी ताजे प्रमाणे सदांच जियोंक शाळेपणान तूं आमकां भर. हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूच्या नांवान. बसा, सिट डावन. भेटून एक आमी गायन गावुया. तुकांच बापा, C308 पान 40 C38 पेज 44. म्हजे भाव भयणीनो, हें म्हजें तुमचें बलिदान स्वरूप पिता देव बापाक मनताचो असल्यान जावं म्हूण मागात. आपल्या मनान आमच्या आनी पवित्र चवेच्या सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्परा, प्रोत्साहन जावन आमची दानां मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सोंसणाच्या चुकाक आमी पावूं. हें आमी मागता तेच तुजे पुता जेरूच्या नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमचे काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय बाता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारान ससनाचे देवा, सोर करेन सुरताय जेजू क्रिस्त आमच्या आत्म्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पास्कांच्या गुटा वरवीं अजेपाचें अजप ताणें केलें. पातकांतली आनी मनांतली आमकां सोडोवन हो वर्तमान आमकां जोडून ताणें दिलो. विंचून काडलेली कुडे यान्नीक राशकूळ पवित्र राश आनी तुजे काश्या परजा आमी जावंक पावल्या. सोरताय आतां
आमी तुजी कोत्तुमां परगट कोत्ता कित्याक काडोकांतली बायल वाडून तुजे विजय तुज वडाक तुवें आमकां आपयलें देखून आतां देवदूतां बरोबर सर्गींच्या सगल्या दोलोबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुजे पवित्र आत्म्यांक धाडून निदणी पवित्र करून आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रागात आपलेत कशेन कश्ट मरण सोसूंक विशे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समोर म्हजी. तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात मनांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यान ससनीक कराराचें रगत पातकाच्या वखसांनी मेलच्याक तुमचे प्रसाद समेस मनशां प्रसाद ते वरवतलें हें म्हजें उगडासा करात. Bavartato gut porgotuya Jesu vero Jesu života Jesu novia Pedro Jesu novia Pedro Baba Jurishyaman nansan puno jivant punata mi bhakti puno gras करता हूँ और जीविताचा उंडो आणि सर्वांशी काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवन का तुझी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जुरीची कुणा रागो शेवताल्या मासून सांग पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेलेची पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा फिलिप नेरे आमचे गुमडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्या ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर तांकां आमच्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजुरीत तुमकां मोड पडोवंक फावो कर आमच्या समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरी देवाची मळी संगती बेगीन धरून दुता आनी सरकारांनी तुका मनवल्यात सगळ्या भक्तां बरोबर ससणीच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ते जेजू वरवीं ते जेजू सांगता ते जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पोद बेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससणीच्या ससनान
बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया. आमच्या जिविता पासत करीत पूण आमच्या क्रिस्तांवपणा पासत ताका दिन वाचुया. आमी सदांच पवित्र पुस्तक वाचूं तें सांगता ते प्रमाण बरें जिवीत आमी जिवंक एक एक आमकां शाणेपणां बोर म्हूण बापा लागीं बराबर मागुया. आमचे बापा आमचो दिसपट सर्वेस्परा सर्वैटांतली तूं आमकां निवार. दया करून जिवितान आमकां सवस्थाय दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोशान आमी वतरेकता. तर आमकां उदारक कुदीन सुरपात कंचली सुडोय सुरकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंचे धरून तुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय राजवट चलयताय ससण्याच्या ससनांक. सुम्याची शांती सरंगाल तुमचे सगळें आसूं. मोगान एकामेका शांती दिवया. शांती तुमचे सगळें आसूं. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. हो जेजू खरो देवाचो पुत्र. देवाचें उतर आमी वाचूंक ताजे प्रमाणे सदां बरें जिवीत जिवंक हो जेजू आमच्या तांय मागता. की देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती हे जेजून मोगान आपल्या जेवणाक आयज आमकां आपयल्या. सगलीं आमी सुवागी. म्हजे मासू कोणेकाण जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गायन गावया. D30 पान 60 आणि 3. D30 पेज 63. Sabun
मुखार या. देवा आमचे मोगाळ बापा, तुजी कृपे जिवीत तुज्या आमकां मेळटा. ह्या तुज्या बोवडत्या देण्यांत आमची खोरी वडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूंक पावूं. हे आमी मागता तेच तुज्या पुता जेरूच्या नांवेन. बसात, मातशे बसा. सुमानाचो प्रोग्राम फाटल्या आयताराक आमचें ट्रेड कलेक्शन जालां 79,655. हें कलेक्शन भगेन जुजेवाज ताची भक्ती वाडोवन वेतलें. तशें बुधवारा दीस कलेक्शन जालां 7,520 आनी लग्नाच्या सुमयार कलेक्शन जालां 9,510. देव बरें करूं तुमकां. फाटल्या आयतारा दीस सेंट झेवियर्स कॉलेज हाच्या वावराक 50,000 ताका बांब भेटयल्या. तशेंच एक फिल्म शो जालोलो ताज्या खातीर 10,000 भेटयल्या. सालिगांव सेमिनारी हाचे पासत. सोमाराक फाल्यां सांजे 4:15 तेस उपरांत मागणें आसतलें. तशेंच सोमाराक तान फाल्यां तान पयलो कम्यावच्या भुरग्यांक दिसपटी दोतोन सांजे आसतली 5 ते 6. आमचे फिरकोजीन पयलो कम्याव फेब्रुवारीचे 5 तारखेर जातलो 9:30 वरांचेर. भुरग्यां पासत मागचें. खरीतपणी आवय बापायन आपल्या भुरग्यां पासून मागचें, बरे भशेन तें वाडोवंक, बरे भशेन कोमयांक तयार जावंक. दिसपटी भुरग्यांक सांजे लागशीची तयारी आसतली ताका तुमी धाडची आनी उबी दोतोन घरा शिकोवंक वावुरचें. 29 फुडल्या आयतारा दीस ASE आय हॉस्पिटल घडोवन हाडटा एक आय कॅम्प दोळे तपासपाचो हांगा आमच्या हॉलान जातलो 9:30 ते 1 पासून. कोणाकूय तर दोळे तपासूंक जाय जाल्यार ऑफिसान नांवां दिवची. येता त्या आयतारा दीस विलेज पंचायत कोडयत कोत्ता आसतली तेंची ऑर्डिनरी ग्राम सभा मिटींग 10 वरांचेर कम्युनिटी हॉलान जातली तालेगांव. अजेंडा नोटीस बोर्डार घातलेलें आसा. ह्या वर्सा आमच्या तरणाट्यांक क्रिस्मसाचो संस्कार मायेचे 17वेर 17 मे सांजे 4 वरांचेर जातलो. आवय बापायनी आपल्या भुरग्यां पासत मागून तांकां बरे भशेन क्रिस्मसाक तयार करूंक वावुरचें. फुडल्या आयतारा दीस बायबल स्टडी कोर्स सांजे 6 वरांचेर मानावड करूंक ग्रूप B. अल्कोहोलिक एनॉनिमस दर आयताराक जमो तांची मिटींग जाता 10:30 ते 12 लागू जातलें. फायदो काडूंक वावुरचें. फुडल्या आयतारा दीस मिसाची मांडावळ करूंक नागाली केणे येवजण आनी मुलातीन पाद्री बाट. हॉल्टस सांची जमात जाता आमची हांगा सोनवारा दीस. कोण कोमयांक घेतिल्लीं भुरगीं जावं चेडे जावं चेडवां हॉल्टस जावं तांकां तुमी धाडचें. सांजेचे सोनवारा दीस 3:30 वरांचेर ही जमात जाता. उबे रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. सरपोर बिदा देव बाप आनी पूत पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालून वचात. देवाचें उतर वाचूंक ताचे प्रमाणे जिवंक सदांच वावरात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवकार शेवटाक आमी गायन गावुया. संवसारांत वचूंक जाय. F21 पान 9 आनी 5. F21 पेज 95. Songs